मुखेल वोल। सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, हे आनी कितें नवी शिकवण ही। नियालाक आदार। आमकां कितेंय भायल्यान पळोवंक नवें बरें दिसता, जावं कपडे, नवें घर, मोटर आदी। पूण जेन्ना प्रदुशणाक लागून आनी आमचेच नवसुर्णी पासत कितेंय नवें आपणावंक मातसो बदल करप आमकां आडखळ जाता। प्रदुशणाक लागून उण्या दर्जाची पॉलिथीन बॅग्स वो प्लास्टीक सरकार बंद कोत्ता म्हणटा। आमचे धर्मीक वडीलूय प्लास्टीक, थर्मोकॉल, फोम कसलेय सजावट कोत्ताना वापरिनाकात म्हूण सजमायता। आमी ते मानून घेवंक खूब पाटी उरता आनी आमकां कितें बरें दिसता तेंच कोत्ता आनी हाका लागून पर्यावरण नितळ जावंक हांव आनी तूं नाकारता। शिववर्तमानांत जेजू अधिकाऱ्यान मेल्या आत्म्यांक धांवडायता आनी लोक अजाप जावन ही आनी कसली नवी शिकवण काय म्हूण अजापतात। आयज इतलो कचरो आनी मेल दिसता तेन्ना परतून वापरूंक जाता तसल्यो वस्तू उजार करून वो वापरून आमकां आव्हान। पयल्या वाचपांत आना प्रार्थना कोत्ता आनी भुरगो साम्युएल ताच्या घोराब्यांत फावो जाता आनी नवेपण येता। हो सोबीत सुंदर संवसार आनी आमचो समाज आमकां देवाचे फुकट देणे, जावं हिंदू मुसलमान भाव भयणांक आमी क्रिस्तांव कशीं नवसुल्लें जिवीत आपणावून एकचार एकवट आनी नितळसाण सांबाळटल्या जिविताक गोवाय दिवया। म्हजो थाराव पातकी जिवीत सोडून खर्चो उणो करूंक म्हजें आनी समाजीक जिवीत नितळ सांबाळूंक वावुरतली।